सुसेगाद दनपार पळोवणाऱ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार। हांव फ्रँकी फर्नांडीस, मेलबर्न, ऑस्ट्रेलियाच्यान तुमकां ह्यो गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता। आज सप्टेंबराची 28 तारीख। सुरवातेक खबर। नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत बागयोन सान फ्रांसीस शावेर हाचें एक्सपोजिशन व्हडल्या गोंयांत सुरू जातलें। हे बाबतींत सगळ्यांची आशा आसली की पाप साहेब फ्रांसीस इंडियेक आनी गोंयांत ह्या भोव म्हत्वाच्या एक्सपोजिशनाक पावतलो म्हूण। पूण हे बाबतींत एक वाद विवाद सुरू जाल्लो आसा। खबर मेळयल्या त्या प्रमाणे गोंय सरकारान केंद्र सरकाराक मागणी केल्ली की पाप साहेब फ्रांसीस हाका इंडियेक येवपाक आमंत्रण दिवचें म्हूण आनी खेरीतपणीन गोंयांत बागयोन सान फ्रांसीस शावेर हाचे एक्सपोजिशनाक आमंत्रण दिवचें म्हूण। पूण मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स हाणें व्हॅटिकन हाका कायद्या प्रमाणे आज मेरेन आमंत्रण दिल्लें ना। एक्सपोजिशन येता त्या नोव्हेंबराच्या ते फुडल्या वर्साक जानेराच्या 5 तारखेक मेरेन चालू आसतलें। काँग्रेस पक्षाचो दक्षिण गोंयचो मेंबर ऑफ पार्लमेंट कॅप्टन विराटो फर्नांडीस सांगता केंद्र सरकाराक आज मेरेन वेळ आसा पाप साहेबाक इंडियेक येवपाक आमंत्रण दिवपाक। ह्या दिसांनी आमकां कळून आयला that Pope Francis has not been invited for the exposition of St. Francis Xavier commencing in November. Now, almost 15 days back, when I was inquiring with my sources in Delhi, a parliamentarian told me that no such invitation has been extended by the government of India to Pope Francis. Now, Pope Francis, a few days back, was touring countries in East Asia. I think so, 3 or 4 days back, he left Singapore back to Vatican. आता इंडियाच्या सरकाराक विश आशिल्ली तर, and most importantly, if they had the will, they could have extended the invitation. When Prime Minister Modi went a few months back, I think so it was for G20 in Italy, ताणे statement दिले that he has invited Pope Francis to India. Now, there is a protocol to be followed. You just can't say, please come to India. No. You have to officially invite. Pope Francis is the head of state. He is the head of Vatican. Better late than never. Even today, the government of India can extend an official invitation to Pope Francis to visit India, to visit Goa for the exposition of St. Francis Xavier. गोंय आर्चडायसीस हाचो पाद्री भाव आमचो डॉक्टर फादर लेस्ली बॉस्को रेगो आमकां सांगता। आमच्या पाप साहेब फ्रांसिसाक गोंयान आपोवपाक सरकारान उपाय घेवंक जाय आसलो। आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक आमचे मदें पळोवंक व्हड आनी आत्वेच तरेची खुशालकाय इतलेंच न्हय, ताचे आसने आमचो भाट वाडयता आनी जिविताचे कार्य फुडें व्हरोंक आमकां बळ मेळटा। सर्गेस्त पाप साहेब जॉन पावलो II 1986 ह्या वर्सा गोंयांत आयलो। ताचो उगडास आजून पासून लोक काडटात। ताचे आसने आनी याद आयज पर्यंत जिवी आसा। आमचे गोंयची पवित्र सभा पाप साहेब फ्रांसिसाक आशेवन रावताली, कित्याक तो एक जेजुईट आनी आमचो गोंयचो साहेब बागयोन फ्रांसीस शावेर हाची कूड आमच्या गोंया शारांत आसा देखून। पूण ना, तो आनी येतलो म्हूण दिसना कशें दिसता। आमचो सरकार पाप साहेब आमंत्रण दिला आनी तो येतलो म्हूण परगट्टा आमकां फटयता कशें दिसता। सरकारान हे बाबतींत आपली जबाबदारीन उतर पाडूंक जाय आसलें। बाप साहेबाचे आसने आमकां सगल्यांक भोव म्हत्वाचे। खबर आतां सांकवाल भुटानी प्रोजेक्ट हाचे बाबतींत। गेल्ल्या कांय दिसांनी सांकवाल हांगा ह्या भुटानी प्रोजेक्ट हाचे बाबतींत विरोध वाडत आसा। गेल्ल्या आयताराक पुराय गोंयच्या लोकांनी एक शांतीपणान एक प्रोटेस्ट केलो दाखोवन दिवपाक आपलो विरोध। हाचे उपरांत सांकवालच्या पंचायत हाणें आपले एक ऑर्डिनरी मिटींग हातून ह्या प्रोजेक्ट बांदतल्यांक परमेश कन्स्ट्रक्शन भुटानी इन्फ्रा हाका शोकॉज नोटीस जाहीर केलो। सांकवाल पंचायत हाचो पंच तुळशीदास नायक सांगता। आज पंचायत बॉडी ऑर्डिनरी मिटींग आशिल्ली आनीक एज युजल आमी 4 जाण पंच जे पळय आसा, मोरिल्यो कारवालो, हांव तुळशीदास नायक, निधी आनी मारिया आझावेदो, ही एज युजल ताका लोकांचे डिमांड, आज लोक चड येयल्लो आनीक लोकांचें एकच डिमांड आशिल्लें की जशी सरकारान PDA MPDA वास्को
तांकां TCPन जशी शोकॉज नोटीस काडपाक लायली शुक्राराक गेले त्या कोणाक भुतानीक, तशें आज लोकांच्या डिमांडाचेर आमी पंचायतीक सांगलें की बाबा बिफोर डिस्कसिंग एनीथींग लोकांच्या डिमांडाचेर आमी 4 जण तुमचे कडेन मागतात की जशी सरकारान काडल्या तशी आमी तांकां शोकॉज नोटीस काडुया भुतानीक. सो त्या प्रमाणे भरपूर डिस्कशन जालें आनी लोकांनी बोवाळ केलो आनी लोकांच्या बोवाळाचेर आज पंचायतीन युनिनिमस डिसिजन घेतलें की EDAक आमच्या भुतानी इन्फ्राक परमेश कन्स्ट्रक्शनाक तांकां 7 दिसाचे वर्किंग दिसां भितर शोकॉज नोटीस काडपाचे आनी तांकां आमी रिझोल्युशन मांडलां की जे आमी 11 तारखेर मार्चाच्या 4 पंचांनी ऑब्जेक्शन घातलेले ऑन वेरियस ग्राउंड्स आनी तांकां जे PDAचे कंडिशन घालून टेक्निकल अप्रुवल येयल्लें ते कंडिशन फॉलो जावना, तेंचे कडेन तितले डॉक्युमेंट्स ना, प्लस आमी ऑब्जेक्शन घातलेले ते डॉक्युमेंट्स ना, ह्या ग्राउंडाचेर तांकां आज शोकॉज नोटीस इश्यू करतले म्हणून हे सेक्रेटरी कडेन वचपाक जाय. खबर आतां UK लंडन हांगासून राजदीप आनी सुचिता नायक हांचे नाटक गांव जालो जाणटो पयलेच फावट लंडन रावतल्या गोंयकारांक पळोवपाक एक संदी मेवली. हाचो फायदो भरपूर आमच्या गोंयकारांनी घेतलो. गांव जालो जाणटो हे नाटक राजदीप नायक आनी ताचो क्रू हांगासर आयज UK आयलो आनी ती एक हिस्ट्री जावन आसा. कारण कोंकणी नाटक पयलेच फावट ह्या आमच्या UK शहरान हांगासर आयले. हांव गोंया हो प्रयोग पळोवपाक पावलो ना, कारण हांव हांगासर आसता UK आनी म्हज्या नशिबान तो प्रयोग आयज म्हाका हांगासर पळोवपाक मेळ्ळो. एकदम सुपर्ब आनी सुंदर असो प्रयोग हो सुचिता नार्वेकारान बरे भशेन बरयला. म्हादेव हो विशय घेवन ताणें म्हादेव आमकां कितलें म्हत्वाची आसा, फुडले पिळगेक ती कित्याक जाय पडटली हाची जायती बरी बरी उदाहरणां सुचितान बरयल्या. आनी एक बऱ्या दिग्दर्शनांतल्यान हें नाटक हांगासर आयज राजदीप नायकान आनी ताच्या पुराय कलाकारांनी सादर केल्लें आसा. सुंदर अशे कलाकार हे सगळ्यांनी आपले बरे भशेन कला दाखयल्ली आसा आनी ती लोकां मेरेन पावयल्ली आसा आनी ताका लागून हांव तांचें खरेंच अभिनंदन करता. राजदीप नायक एक बऱ्यांतलो बरो आमचो गोंयचो कलाकार, ताणें आयज हांगासर दाखोवन दिल्लें आसा की अशी जर नाटकां ज्वलंत उदाहरण घेवन जर नाटकां करत जाल्यार ती समाजाक कितलीशीच बरें एग्जाम्पल दिवंक शकता, समाज सुदारपाचो प्रयत्न जावंक शकता. हातूंत एक बरो प्रयत्न तांच्यांनी हें नाटक सादरीकरण केल्लें आसा प्रयत्न. ताका लागून हांव परत एकदां राजदीप नायक आनी तांचे पुराय टिमीचे राजदीप नायक, सुचिता नार्वेकर हे सगळे कलाकार तशेंच जे तांत्रीक बाजू सांबाळटात ते कलाकार जी सुविधा जरी कमी आशिल्ल्यो तरी आसतना तांच्यांनी बरी हाताळणी करून ह्या नाटकाक हातभार लायलो एक बरो प्रयोग सादर करून घेवपाक. ताका लागून परत परत म्हाका तांचें अभिनंदन करूंकशें दिसता आनी परत एकदां तांकां हांव मनांतल्यान म्हणजे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. एक बऱ्यांतलो बरो प्रयोग तुमी हांगासर UKन येवन सादर केलो. मित्रांनो, आमी आसात आयज साउथ हॉल लंडनांत आनी आयज विलेज हायस्कुलांत आमी बाब राजदीप नायक आनी बाय सुचिता नार्वेकरान बरयल्ली ही कोंकणी नाटक आमकां खूबच आवडलें आनी म्हाका दिसता फाटल्या 15 वर्सान UK स्टेज, कोंकणी स्टेज इतली एनर्जी, इतली स्पॉन्टेनिटी आनी इतली स्क्रिप्ट आमी केन्नाच पळोवंक ना. आनी आयज आमी फटाकली, आमी मुद्दम सावथहॅम्प्टन हांगासर 2 वरां ड्रायव्ह करून आयिल्लीं आसात आनी हांव खुद एक रेडिओ शो प्रेजेंट करता एवरी सॅटर्डे. कोंकणी 2 वरांचो रेडिओ शो करता, कोंकणी रेडिओ लंडन फुलय. पूण आयज तुमी खऱ्यानूच लंडन फुलयलें आनी हो तुमचो आयज हें नाटक न्हू, हें नाटक कित्याचेरूच लक्ष दिना, आख्खे गोंयचेर आमचे प्रश्न आसात ते कशे सुटावे करचे, तरणाट्याक कशे जागे जावचे. आनी आयज आमी पळयलां की ह्या थिएटरान एकलोय मनीस पयल्या भागांत वा दुसऱ्या भागांत कोणूच उठोवन भायर वचोंक ना, टॉयलेट ब्रेकाक पासून वचोंक ना, तुमी सारखे ग्लूड टू द सीट्स म्हणून रावले. हें आमी पयलेच फावट पळयलां. आनी वालोर ही स्क्रिप्ट एकदम बरी बरयली, जी बरपावळ आसा ह्या नाटकाची ही एकदम सगळ्यांक आमकां एक उमेद हाडटा की खरेंच गोंयचे पासून आमी कितें करूंक जाय. नाजाल्यार गोंयचेर आमचें दुर्लक्ष जाल्लें आसा. आमी लंडनांत आसात, कोणाचेर आमचें लक्ष आसा आनी गोंयचे सगळे इतले प्रश्न आसात न्हू, म्हादय आनी इतली प्रश्न आसात ते आमचे पुराय कोणी दुर्लक्ष जाल्लें आसा. आनी सोजमता हें नाटक कितें तरी आमकां एक जागृताय, एक अवेरनेस क्रिएट करतलें. आनी स्क्रिप्ट एकदम बाय सुचिता नार्वेकर, स्क्रिप्ट एकदम बरी आसा. पूण सगळी तुमी कॅरेक्टर्स जे आसात, 7 कॅरेक्टर्स आसात, तुमी 3 वस्तुरी आसात आनी 4
दादले म्हण कलाकार आसात दे रायज एबाव द स्क्रिप्ट. ते सगळे तुम्ही आपल्या बुजाचेर बरोवपा फुडें व्हरून तुम्ही हे नाटक म्हाका हे नाटक परत पळोवन दिसता हे नाटक आनी तुमची जी एनर्जी एक कॅरेक्टरांतल्यान एक पात्रांतल्यान दुसऱ्या पात्रांत तुम्ही जॅम करतात त्या पात्रांतल्यान दुसरे इतली सारखे सरळ तुमची भाशा सरळ तुमचे डायलॉग डिलिव्हरी आणि माइंड ब्लोईंग आरजे रॉकवाज नाव जाला जाणटो आनी आमचे मन नेण्टे जावपाचें उरला आतां. मन नेण्टे जावंक जाय. आमचे गोंयचे जे आमचे दुर्लक्ष आसता ते पुरायपणी आमी चड करून तरणाट्यांनी गोंयच्या प्रश्नाचेर लक्ष दिवंक जाय. मोग आसूं. अनेक पावट खबर UK लंडनसून आमचे गोंयकार भाव भयण्यो ज्यो UK लंडन हांगा रावता हाणें गेल्ल्या सुमनांत लंडन फॅशन शो वीक हातून भाग घेतलो आनी दाखोवन दिल्ले संवसारा मुखार कशें गोंयचे दायज आनी नेसोप तें. गोंय सांगाताक सुमार 11 वेगवेगळे देशांतल्या लोकांनी ह्या लंडन फॅशन शो वीक हातून भाग घेतलेलो ज्यो जावन आसा आफ्रिका, ब्राझील, रोमेनिया, अफगानिस्तान, इराण, चायना, मॉरिशस, रोमेनिया आनी सोमालिया. गोंयचो पंगड हाचो लिडर जावन आसलो जॉयस डिसूजा जो ह्या प्रोजेक्ट हाचो प्रोजेक्ट डिरेक्टर म्हूण आसलो आनी ऑर्गनायझर. ते आमकां सांगता. September 16th was such a fantastic day. All of us walked 10 feet tall and proud of our achievements that day after the successful completion of the fashion show at the London Fashion Week. This is the first time ever the Goan models wore the Goan cultural costumes and walked on the fashion ramp. I feel blessed that God chose myself to do this for the Goan community. मोगाळ भाव भयणांनो, आमच्या गोंयकारांनो, आमी आमची अस्मिताय आनी परंपरा सदांच जागी दवरपाक वावरूंक जाय. जाता तितलें आमी हाजेर वावर करूंक जाय आनी तशेंच आमच्या भुरग्यांक आमच्या अस्मिताये वयर सांगपाक जाय. We are Goans by heart and we shall always be Goans by heart. तर ह्यो जर आसल्यो आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो कोंकणींतल्यान मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. मेळुया दुसऱ्या सोमानात. ते मेरेन मोग आसूं दी.